मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकराच्या फुडारपणाखाला हे सरकार पुराय 5 वर्षा आम्ही चलयतले. या सरकारान सगळी खाती चलू येतात हे सारखे अणभवी असे 5 सहमंत्री असतात. ताका लागून सरकारी काम बंद पडचे ना असे स्पष्ट मत भौशीक बांधकाम मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी उक्तायले. मडगांवां वेगवेगळ्या कामाच्यो निविदा काडपाच्या निमतान जिल्हाधिकारी कार्यालयाक भेट दिल्या वेळार पत्रकारां लागीं ते उलयताले. काँग्रेस आमदारी हेवटेन तेवटेन वचपा विशीं जी विधानां करतात ती तांचे मुखावयले प्रश्न सोपे करपा खातीर करतात अशें सुदीन ढवळीकर हांणी म्हळें. ह्या वेळार आपणाक कोणाचीच नांवां घेवपाची नात अशें सांगून सध्याक आमी लोकांची सेवा करपाचे काम करतात अशें ताणी म्हळें. We want to run this government 5 years under the leadership of Manohar Parrikar and we are capable minister in the government where we can get it done each and every work of the other department also. That capacity some 5-6 ministers are there. They can. Congress is not sending the flare. Day to day they are meeting me, Vijay Sardesai, everybody just to make their problems clear. I don't want to put anything at this moment. Let us serve for the people of Goa. Let us do good work. What we have planned in Margao area, what we planned in Sanset area, what we planned in Ponda area. Let us complete, go to the election to the people and then decide. Let people decide in 2021 who has done good work. मोगो पक्षी ढवळीकर भावाची खासगी आस्पद झाल्या असो आरोप लोव मामलेदारांनी केला ताचे विषयी पत्रकारांनी तांकां विचारले त्यांना भाऊसाहेब बांदोडकरांनी स्थापिल्ल्या ह्या पक्षाचे तांच्या उपरांत कितलेशेच हेर फुडारांनी फुडारपण केलां. सध्याक आमी करतात फुडें आनी कोणूय आसूं येता अशें ढवळीकर हांणी म्हळें. मोगो पक्ष हो सगळ्यांत जुनो पक्ष कोणी तरी तो मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केला प्रत्येक फावटी. पयली भाऊसाहेब बांदोडकरान केलो, त्या नंतर ताईन केलो, मागीर रमाकांत खाजप आयलो, मागीर काश्नाथ जल्मी ताणी केलो, त्या नंतर मदीं बाबुसो गांवकारान केलो आनी 1999 ताका गळटी लागली. रवी नायक काँग्रेसींत गेलो. लिडर जे आसा ते मोगो पक्षानूच तयार केले आनी आतां कालांतरान 1999 नंतर राऊत गेले नंतर ह्या पक्षाची धुरा ढवळीकरा कडेन. कोण ना कोण आपूण तो पक्ष घेवन वचपाचो प्रयत्न करता. फुडें आमची एज जाले नंतर कोण ना दुसरो घेवन वतलो. थंय ढवळीकरच आसतलो असो ना. बहुजन समाजाच्या हातात मोगोचे फुडारपण ना असो आरोप कांय जाण करतात. हे विशीं विचारले तेन्ना भाऊसाहेबांक बहुजन समाजाचो जो अर्थ अभिप्रेत आशिल्लो ताचो कांय राजकारण्यांनी वेगळो अर्थ लायला अशें सुदीन ढवळीकर हांणी म्हळें. बहुजन समाज डिफायन करता आसतना भाऊसाहेब बांदोडकरान जो बहुजन समाज डिफायन केला ते काही राजकारणी लोक जे आसा ताजो वेगळो वापर करता. कष्टकरी समाज जो आसा तो बहुजन समाज आनी तातूंत आमी सगळे येतात इन्क्लुडींग जे कोण पळय कुळागरां सांबाळटाले, काम करताले, स्वता माडार चडटाले, कोण माडयेर चडटाले, तातूंतले लोक खूब आसात. ते सारस्वतांत आसा, आमच्या भट ब्राह्मणांत आसा, त्या शिवाय तुमच्या हातूंत आसा आनी कॅथलीक ब्राह्मणांतूय आसा. कॅथलीक ब्राह्मण आसा पळय तातूंतूय आसा, तातूंत दुवास ना अशें. आनी ते मनीस कष्टकरी समाज, ताका बहुजन समाज म्हणून भाऊसाहेब बांदोडकरान म्हणले. ताचो अर्थ आज लोकांनी राजकारणी लोकांनी वेगळो केला. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकार मडगांव.